बच्चे मन के सच्चे. खरेंच हे सच्चे मनाचे भुरग्यांक आमी कशी सांबाळप आनी तांकां कशे पद्दतीन तांची काळजी घेवप ह्या संदर्भांत आयज हो फोन इन कार्यक्रम. आमचे स्टुडियोत आसात भुरग्याच्यो तज्ञ डॉक्टर कृतिका कामत वागळे. दोतोर, हॅलो. माये मोगाचो काळजाचो येवकार तुमकां. देव बरें करूं. तुमी आमकां खूब कमी वेळान तुमी आमचे स्टुडियोंत आयल्यात, ताका लागून खूब मना पासून तुमचे उपकारी. हांव शकुंतल आकाशवाणी तर्फे आयज ह्या फोन इन अस्तरी कार्यक्रमांत आमचो विशय आसा भुरग्यांचे साथीचीं दुयेंसां. दोतोर, तुमी गोंय वैजकी म्हाविद्यालयान MBBS केलें आनी ताजे उपरांत तुमी पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलें तें पेड्रियाट्रीक विशयान म्हणजे भुरग्यांच्या बालरोग तज्ञाचेर. उपरांत पुण्याक वचून तुमी खास बालरोगाचेर वेगळो असो कोर्स केलो जो DNB पुणे हांगा. ताजे नंतर सिनियर रेजिडंट म्हणून तुमी गोंय वैजकी म्हाविद्यालयान काम केलें. ताजे नंतर तुमी मडगांवच्या हॉस्पिशियो हॉस्पिटलांत कन्सल्टंट म्हणून बरोच तेंप रावल्यो. म्हणटकूच ह्या विशयान तुमच्या ल्हान वयार लेगीत तुमी खूब व्हडलें जैत आनी यश मेळयलां. तुमकां मना काळजाची परबी आकाशवाणी तर्फे. आनी ह्या विशयाचेर आज आमी तुमचे खातीर वेगवेगळे प्रश्नय बी दवरल्यात. म्हणटकूच आयच्या विशय आमचे आयकुप्यांक आमी सांगया, कारण ताणें आमकां प्रश्न आसल्यार फोन करचो, नाजाल्यार आमी चर्चाय बी करुया. भुरग्यांक साथीचीं दुयेंसां म्हणजे व्हायरल डिसिजीस इन चिल्ड्रन. दोतोर, बच्चे मन की सच्चे. आनी हीं भुरगीं देवाकय बी प्रिय आसतात, म्हणजे देवाचेंच तें रूप अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. अशा ह्या देवाच्या रुपाक तुमी दिसपट्टी हाताळटात. म्हणटकूच जी आवय आसता भुरग्याची किंवा घरची मनशां आसता तांचे खातीर हो भुरग्यांचो दोतोर म्हळ्यार देवा भशेनच आसता. म्हणटकूच तुमी बी त्या पद्दतीन त्या भुरग्याक हँडल करतात. म्हणटकच आयचो हो विशय म्हणजे भुरग्यांक कितेंय मातशें जालें काय आमकां त्रास जावंक लागता. म्हणटकूच ह्या भुरग्याक साथीचीं दुयेंसां. आतां साथीचीं दुयेंसां म्हणटा आसतना खंयची खंयची साथीचीं दुयेंसां दोतोर जावं येता? ओके, पयलीं तर थँक्यू कित्याक तुमी म्हाका हांगा उलोवपाची ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या. भुरगीं म्हणजे इट कॅन बी एनी टायम फ्रॉम बर्थ टील 18 वर्साची. आनी ह्या दिसांनी बिकॉज ऑफ द क्लायमेट चेंजीस, पोस्ट कोवीड एरा, व्हायरल इन्फेक्शन्स खूबच कॉमन जाल्या अँड दे आर व्हेरी फ्रिक्वंट. म्हणजे म्हयन्यांतल्यान 2दा किंवा एवरी मंथ अशी चालू आसता. आनीक मोस्टली म्हणजे ल्हान भुरगीं जीं पळय प्री स्कूल, नर्सरी तातूंत ते चड आसता आनी बाकीच्यांनी चालू आसताच. सो हाका लागून जें आमच्या हातान आसा इज भुरग्याची इम्युनिटी आमी मातशी वाडोवंक शकता. ते वी कॅन डू बाय तांचें न्युट्रिशन बरे भशेन करून. म्हणजे आतां फास्ट फूड जे पळय आसता ते लिमीट करपाचें. सामकेंच तूं भुरग्यांक ना म्हणूंक शकना. सो लिमीट करपाचें, मे बी वीकली वन्स, म्हणजे फ्रायड फूड अँड ऑल दॅट, बिकॉज दॅट अगेन ब्रिंग्स डावन युअर इम्युनिटी. सेकंडली, गूड रेस्ट, गूड स्लीप इज ऑल्सो रिक्वायर्ड. एक अप टू 18 years 7 to 8 hours स्लीप तर जाय. आनी इन यंगर किड्स अप टू 10 to 12 hours न्हीद गरजेची. आनीक तिसरें म्हणजे वॅक्सिनेशन. ओके, आतां फ्लू शॉट आमी दितात, स्पेशली इन द यंगर एज ग्रुप, म्हणजे 5 वर्सां पर्यंत एवरी इयर वी आर रेकमेंडींग फ्लू शॉट. सो तातूंत अगेन इम्युनिटी वाडटा, एज इन जे पळय सिरियस व्हायरल इन्फेक्शन जाता विच रिक्वायर्स हॉस्पिटलान बी एडमीट जावचें पडटा, ते मातशें कमी जाता तातूंत. आनीक बाकीची सगळी वॅक्सिन्स जी आतां हेल्थांनी मेळटा आनी जी पळय पिडिएट्रिशना कडेन वचूनय घेतात ती सगळी गरजेची. आनीक बाकीचे एक्टिविटी, मातशी फिजिकल एक्टिविटी करपाक जाय भुरग्याक. दीसभर अशें घरान बसून फोनार किंवा टीव्ही तशें रेकमेंड करना आमी. जाता तितलें भायर वचून मातशें फिजिकली एक्टीव रावंक जाय, व्यायाम करप किंवा इवन पार्कान गेली खेळ्ळी, बिचार गेली खेळ्ळी. सो ऑल दॅट इन्क्रीजीज युअर इम्युनिटी. आनीक जशें की आतां आमी म्हणटा जन्मा पासून
इम्युनिटी वाडोवंक ब्रेस्ट मिल्क आवयचे स्तनपान जे आसता ते करचे गरजेचे. सो अप टू आतां दर 6 म्हयने पर्यंत करूंकूच जाय. त्या नंतर सुद्धा 2 वर्सां पर्यंत दर आवयक जमता जाल्यार करचें. तातूंत इम्युनिटी वाडटा, एलर्जीचे चान्सीस म्हणजे जे पळय अस्थमा बी ते जे डिजीज आसा ते कमी जाता. आनीक दुसरें म्हणजे आतां थंडी बी जे आतां चालू आसता, स्पेशली इन द विंटर, थंडेच्या दिसांनी किंवा पावसाच्या दिसांनी, ताका लागून आमी जे पळय धूप घालता जळारी किंवा बाकीच्या इन्सेक्टाक लागून, ते भुरग्यांक एक एकदां माल पडटा. तातूंत तांकां हें जाता, विजींग म्हणटात पळय ते जाता. सो ते एक मातशें कमी करूंक जाय. आनी जर तुमकां घालूंकूच जाय जाल्यार घालच्या पयलीं दर जनेलां बी दारां बी उक्ती करून घालचें भुरग्याक थंय आसतना. हय, बिकॉज तातूंत धुंवर खूब भायर सरता. आनीक दुसरें एक पयलींच्यान आमी वापरता पावडर भुरग्यांनी, टॅल्कम पावडर म्हणून. सो तो टॅल्क जो आसता तो डेपॉझीट जाता अशें आतां नवो शोध आयला लंग्सांनी, आनी ताका लागून अगेन विजींग आनी लंग्साचे इन्फेक्शनाचे चान्सीस वाडटा. सो ते कमी करचे. करूंकूच जाय जाल्यार अशें बरें खुबूच लावचो न्ही, इल्लें म्हणजे गरज पडटा तशेंच. हय. आनी एक गोश्ट इज डिवॉर्मिंग. डिवॉर्मिंग म्हणजे दंताचे जे पळय 6 म्हयन्यांनी दिता ते तर गव्हर्मेंट जी पळय हें आसा आंगणवाडी किंवा गव्हर्मेंटाची स्कुलां थंय ते 6 म्हयन्यांनी दिताच. एक एकदां प्रायवेट स्कुलांनी दिनात. सो तेन्ना तुमी तुमच्या पिडियट्रिशनाक वचून विचारचें आनी घेवचें एक 6 म्हयन्यांनी तरी डिवॉर्मिंग करून घेवचें, एटलिस्ट 18 वर्सां पर्यंत. त्या नंतर सुद्दां घेतल्यार चलता. दोतोर, ह्या एकाच प्रश्नान तुमी आमकां कितल्योश्योच गजाली सांगल्यो. म्हाका दिसता जी आवयो आयकतात तांचे खातीर हो एक खरेंच वरदान ठरता. दोतोर, आमचे कडेन एक कॉल आयिल्लो आसा. लिशू तांचें नांव. तांकां तुमकां प्रश्न विचारपाचो आसा. म्हाका दिसता फोन डिस्कनेक्ट जाला. आमी ताच्या फोनाची वाट पळोवयाच. पूण दोतोर, आतां विशय मुखार वचचेच पयलींच आनीक एक प्रश्न म्हाका उदळ. तुमी खुबश्यो गजाली सांगल्यो. आतां भुरगीं म्हणटकूच 1 वर्सा सावन टिनेज मेरेन म्हणजे 18 वर्सां मेरेन तांकां आमी भुरगींच म्हणटात. पूण जाल्ले भुरगें जें आसता, जाल्ले भुरग्याक चड करून ताका अशी व्हायरल डिसिजीस जे जातात ते चड जावपाची शक्यता चड आसता न्ही दोतोर. आनी तें जाल्लें भुरगें म्हणटकूच ताका पयले 6 म्हयने किंवा पयलें वर्सभर जी काळजी लागता, त्या संदर्भांत दोतोर तुमी थोड्योश्यो कांय गजाली आमकां सांगच्यो. कारण साथीचें दुयेंस लागपाक वेळ लागना, पूण ते भुरग्याची काळजी घेता आसतना सामकें आबालार जाता आवय सामकी. अशा वेळार म्हणजे ते पयलीं तें जावचें न्ही, शक्यतो ताजे पासून पयस रावपा खातीर तांणी कितें करचें? तर पयले जे पळय पयले म्हयन्याक भुरग्याक जाता तितले म्हणजे एक्सपोजर म्हणटात ते, म्हणजे कॉन्टॅक्ट भायल्या लोकांचो कमी करपाचो. कित्याक जर भायल्या खंयच्या लोकांक थंडी जोर चालू आसा जाल्यार भुरग्याक ते येवपाक वेळ लागना. सो ते एक लिमीट करपाक जाय. आनी स्पेशली जर तुमचे भुरगें बेगीन जाला, म्हणजे डेटीच्या पयलीं जाला, प्रीमॅच्युअर जाला, ऑर वेट कमी आसा, तर सामकेंच एक्स्ट्रा केअर घेवन फक्त जितली घरातली केअरटेकर आसा तांणीच भुरग्याच्या कॉन्टॅक्टान येवपाचो. सो म्हणजे कॉन्टॅक्ट डिक्रीज करपाचें. दुसरें, घरच्या लोकांनी जर आपल्याक थंडी खोकली आसा जाल्यार भुरग्याक धरचें न्ही, भुरग्या पासून पयस रावचें. बिकॉज तो तांच्या खातीर मेन सोर्स, ती काय खंयच भायर सरना. सो तो तांच्या खातीर मेन सोर्स जाता. दुसरें, इम्युनिटी वाडोवपाक आतां ब्रेस्ट फिडींग बेस्ट, स्तनपान जे आमी म्हणटा ते चालू दवरपाचें आवयन. म्हणजे भुरग्याची प्रतिकार शक्ती जल्मभर बरी उरता आवयच्या दुदान. हय, फक्त त्या दिसां पुरती मर्यादीत ना. बिकॉज तातूंत एक तर तेन्ना इन्फेक्शनाचे सगळे तातूंत ब्रेस्ट मिल्कान जे पळय इम्युनोग्लोबुलीन म्हणटा आमी, म्हणजे रेडीमेड एंटीबॉडीज ते सगळे आसता. आनी फुडें आवयचे, बिकॉज आवयचे एंटीबॉडीज भुरग्यान येता, ताका फुडें एलर्जी बी तसले अस्थमा सारके रोग बी ते जशें हांवें पयलीं सांगिल्लें ते चान्सीस कमी आसता. आनीक दर केन्ना केन्ना आवयचें दूद पावना ऑर आवय भायर सरता म्हणून आमी बॉटली दिता भुरग्याक,
ते एक मातशें आमकां केअर घेवची पडटा की बॉटल प्रत्येक फिडाच्या पयलीं स्टेरिलायज करूंक जाय. ओके, आतां ते जर बॉयल केल्ले उदकान खतखतीत उदकान आनी 10 मिनटां तरी ताका बॉयल बबल्स येवंक जाय. दॅट इज फुल आयिल्लें, सो दॅट इज अ प्रॉपर स्टेरिलायझेशन. बेश्टेच गरम उदकान धुवन काडटात थोडीं, तशें ना, सारकें प्रॉपर स्टेरिलायझेशन करूं जाय. ते एक. आनी चिवूय आसता ताका. हय, फूल चिव आनी इवन द बॉटल. ओके, आनी आतां तरेतरेचे स्टेरिलायझर येता, ते तुमच्यांनी वापरूं येता जाय जाल्यार. आनी जशें हांवें पयलीं सांगिल्लें, धूप घालतात भुरग्याक कितें करतात, धरतात आनी पोंदांच्यान धूप लायतात, थंडी जावंक जायना म्हणून. बट एक्चुली धूप म्हणजे तातूंत येता स्मोक, इट इज लायक स्मोक. ओके, आनीक दुसरें म्हणजे घरान जर कोण स्मोकींग बी ते करतात तेंय करचें न्ही. धुंवर म्हणटा तो मालूच. हय हय हय, बिकॉज ते पार्टिकल्स येता आनी आमच्या लंग्साचे जे पळय पॅसेजीस आसा. पूण तर धुंवर सामकोच घालप ना धूप? कारण जशें हांवें सांगलें, तुमकां जर धुपाचो घालूंक जाय जाल्यार दारां जनेलां पयलीं ओपन दवरा, थंय धूप घाला आनी मागीर भुरग्यांक थंय जळारांकूय मदत जाता न्ही धूप घालप घरान. बट अशें भुरग्याक धुपाचे सकयल धरप, दॅट इज नॉट करेक्ट. म्हणजे तातूंत कांय एक्स्ट्रा भुरग्याक एडवांटेज अशी जायना, वेल्यान नुकसान जावपाची शक्यता जाता. हय, आनी हे दिसांनी खूबच लोक घालतात, म्हणजे पयलीं पासून तें चालू आसा. बट आतां आमकां दिसता की अशें भुरग्याक विजींग जाता किंवा थंडी जाता, तातूंत माल पडटा. ओके, आनी अगेन जे हांवें तुमकां पयलीं सांगिल्लें, आमकां ल्हान भुरग्यांक बरोच असो पावडर लावपाची. पावडर आनी दोतोर आनीक एक म्हाका प्रश्न विचारपाचो आशिल्लो की भुरग्याक तेल लायतात पळय चोपून नेटान, हें योग्य काय कशें कितें? ना, बिकॉज ऑयल मसाज जी आसता ती बेबीक एक तर रिलॅक्स जावपाक आसता आनी दुसरी बेबीचे सगळे जॉयंट मुवमेंट जावपाक जाय. हय, ती जर चड स्ट्रॉंग केली जाल्यार इंजरी जावंक शकता. दुसरें एकदां सगळे कडेन तेलां घालता, लायक कानान तेल, नाकान तेल, तोंडान तेल, बोमले कडेन तेल. सो अगेन ते सुद्दां माल पडटा भुरग्याक. सो ते मातशें तेल इज फॉर रिलॅक्सेशन अँड मुवींग जॉयंट्स. आनी तेल बरे क्वॉलिटीचे घेवंक जाय, म्हणजे कसलेय वापरता किंवा हायजिनीक नासता ते, तितून भुरग्यांक रॅशीज जाता, ड्राय स्कीन जाता. ओके, सो ते आमकां बरे क्वॉलिटीचे तेल आनी लायट मसाज, म्हणजे केन्नाच भुरग्यांनी अशें न्हातना रडूंक जायना. म्हणजे जर रडटा म्हणजे तांकां ते बरें कितें तरी वायट तांकां जाता तातूंतल्यान अशें. दोतोर, बरेचशे प्रश्न आमकां सहज तुमचे कडल्यान आयकुपाक मेळटा, खूब बरें दिसता. पूण दोतोर, आमचे कडेन ती वदळ आयिल्ली ती लिशू, तिजो कॉल परतून एक फावट आयिल्लो आसा. हेलो. हाँ, नमस्कार. नमस्ते. आप लिशू जी ना? जी, मैं निशू बोल रही हूँ. मैं मिरामार से बोल रही हूँ मैम. अच्छा, डॉक्टर है उलयात तुमी? दोतोर, तुमची म्हाका दिसता प्रश्न तुमकां हो. हाय लिशू. Hello ma'am, how are you ma'am? Good. Ma'am, I'm a mother of 8 years old. Actually, my son is having this coughing and sneezing problem all day, especially in the morning. So what can we do to prevent this? See, like I said, you have to first work on the nutrition पे आप थोड़ा ध्यान रखो. म्हणजे जे पर उसका खाना पीना रहेगा वहाँ पे आपको ध्यान रखना है, क्योंकि इम्यूनिटी बढ़ानी है. अगर आपका बच्चा ज़्यादातर तला हुआ खाना या फिर फास्ट फूड या फिर बहुत सारा चॉकलेट या फिर प्रोसेस्ड फूड जैसे कि बिस्किट्स, मैदे का, वो सब खा रहा है, तो वो आपको कम करना है. ठीक है, मतलब पूरी तरह से बंद करने में बहुत टाइम है, लेकिन धीरे धीरे करके वो आप कम करो. दूसरा, उसको एडिक्वेट मतलब उसको रेस्ट मिलना चाहिए. पूरा टाइम खेलता रहेगा या क्योंकि वो बहुत ज्यादा कफी बेबी है. तो मैंने उसको दूध बंद किया हुआ है उसका. नहीं, मतलब दूध और कोल्ड का कुछ कनेक्शन नहीं है. इनफैक्ट दूध में बहुत ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं जिससे बच्चे को इम्यूनिटी मिलेगी, जैसे कि उसमें कैल्शियम रहता है, प्रोटीन्स. ओके, सो दूध आप दे सकते हैं,
ठीक है, दूध और उसका कुछ कनेक्शन नहीं है। और एक चीज़ बहुत लोगों को लगता है कि बनाना या केला या फिर जो वाटरमेलन रहता है, कारिंगन जिसको बोलते हैं, वो उससे कोल्ड होता है ऐसे लगता है, लेकिन वो भी ऐसे कुछ नहीं है। आप दे सकते हैं बच्चे को, सिर्फ कुछ कुछ लोगों को जैसे कुछ फ्रूट्स रहते हैं, ग्रेप्स, उनका कभी कभी उसकी वजह से सोर थ्रोट आता है, तो वो चीज़ें थोड़ा आप अवॉइड कर सकते हो, ठीक है। दूसरा, वैक्सीनेशन कराना है बच्चे का, अगर आपने नहीं किया है। आपका 8 साल का बच्चा है तो अब तक के जो सारे वैक्सीन्स हैं वो लगवाने हैं। मैम उसके सारे वैक्सीन लग चुके हैं। आई थिंक नेक्स्ट वैक्सीन इज एट द एज ऑफ 12। हाँ नहीं, 10 साल पे एक रहेगा उसका, उसके बाद डायरेक्टली 15 साल पे रहेगा। अच्छा, ओके। और आपके बच्चे का फिजिकल एक्टिविटी कैसे रहता है? मतलब ही इज प्रेफर्स टू स्टे एट होम, पूरा टाइम फोन पे, टीवी पे? नहीं, वो शाम में साइकिल वगैरह चलाता है, साइकिलिंग करता है, फुटबॉल क्लास जाता है। ओके, सो अदरवाइज वो एक्टिव है, सिर्फ उसको हल्का सा थोड़ा कॉफ बीच बीच में आता है। जी। अच्छा, तो कभी कभी क्या होता है कि जो अभी इन्फेक्शंस चालू है, वायरल इन्फेक्शंस, उसके बाद का जो कॉफ है, हल्का सा ड्राई कॉफ, वो अभी पहले तो जल्दी जाता था, 1 हफ्ते में चला जाता था, अभी 1-2-3 हफ्ते रहता है। और अगर हल्का ड्राई कॉफ है तो उसके लिए आपको मेडिकेशन एज सच लेने की ज़रूरत नहीं है, मतलब दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप उसको वार्म, मतलब गर्म पीने को दे सकते हैं। उसको चाहिए तो थोड़ा रात में सोने के पहले स्टीम दे सकते हो, ठीक है। ज़रूरत है, रात में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तो नेज़ल ड्रॉप्स डाल सकते हो, ठीक है। और बाकी तो आप फिजिकल एक्टिविटी तो है, आप बोल रहे हो? जी। मतलब उसको तकलीफ नहीं हो रही है वो कॉफ का? नहीं, ऐसा कोई तकलीफ नहीं है, बस उसको कॉफ ज्यादा रहता है। हाँ, थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का चालू रहता है, तो उसके लिए आप सिर्फ उसको वार्म फ्लूइड्स दे दो अभी तो। रात में अगर ज़रूरत पड़ता है, कभी कभी ज़्यादा आता है, तो नेज़ल ड्रॉप्स दे सकते हैं। ओके मैम, ठीक है। थैंक यू सो मच मैम। आई एम वेरी मच थैंकफुल टू आकाशवाणी आल्सो। थैंक यू निशु जी, थैंक यू बहुत शुक्रिया, आपने अपना टाइम और बहुत अच्छा सवाल पूछा। देव बरें करूं। बहुत शुक्रिया मैम। आणि कोकणी उलयता न्ही? नाही मॅम, मुझे कोंकणी नहीं आती। अच्छा, कोंकणी शिकता, आता गोंयांत आसा न्ही तूं? या श्योर। कितलो तेंप जालो गोंयांत आसा? हेलो, कितना देर गोवा में हो अभी आप? I'll be here next 6 years maybe. Okay. And how long you are here in Goa? I was here 4 years. Achha. From 16 to 20 I was here. Now again I'm transferred here, so maybe I'll be here for next 6 years. Okay. So फुडल्या फावटी कोंकणीतल्यान उलयतली अशी आस्त बाळगिता. थँक्यू. ओके मॅम, थँक्यू. आणि दोतोर, परतून एक फावट येवकार सुंदर अशें गीत आणि भुरग्यांचो फुडार ह्या विशयाचेर उलयता आसतना वदळच्या विशयाकूच धरून आनीक एक प्रश्न म्हज्या मनान आयलो असो की समजा आतां ही सगळी काळजी घेवन सुद्दां भुरग्याक कितें जाता अशें आमकां एक थोडेशे अंदाज आयलो, लक्षणां थोडीं दिसपाक लागलीं. ही लक्षणां कशा पद्दतीन आवयन हाताळची आनी कशें मुखार वचचें? ओके, एक तर खोकली आणि सर्दी म्हणटात, म्हणजे नाक व्हांवता किंवा ब्लॉक जाता ते आसता. आणि जोर, म्हणजे जोर, हाय फिवर येवंक शकता, जो आतां जे पळय व्हायरल आमी म्हणटा, हाय फिवर खूब कॉमन. आणि हाय फिवर म्हणटकर आवय बापूय खूब भिता. जोर 103, 104 सुद्दां येवंक शकता आणि दर 3-4 वरांनी येवंक शकता. सो ती ताजी लक्षणां की बाबा व्हायरल आसूंक शकता. जोर येता म्हणजे कितें तरी ताका भितर ताजें गडबड जाल्या. आणि व्हायरल इन्फेक्शन म्हणजे अशें आसा की तुका एक खंयचें, म्हणजे आतां रेस्पिरेटरी म्हणटा पळय, ते म्हणजे थंडी, खोकली, ते मागीर ब्रिदींग फास्ट जावंक शकता, एखादी वेळा छातीन अशे खड्डे अशे पडूंक शकता, म्हणजे अशे भितर अशें वचूंक शकता. आणि दुसरें म्हणजे पोटाचे लक्षणां, म्हणजे जशें वॉमिटींग, पोटान दुखप, मागीर डायरिया जावप, ते एक लक्षण. आणि बाकीचे म्हणजे स्किनान रॅशीज येवंक शकता,
दादड कशे येतात फूल बॉडीन, एक एकदां इचिंग जाता, सो एक एकदां अल्सर येता तोंडान, ताळ्या कडेन अल्सर येता, एक एकदां तोंड म्हणजे लिप्सा कडेन फुट्टा. सो हे सगळे व्हायरल इन्फेक्शनाचे लक्षण. अच्छा. म्हणजे आनी एका टायमार सगळेंय जावंक शकता किंवा एक एक अशेंय जावंक शकता. खंयचें दुयेंस म्हणून ना. समजा ताका आतां जोर येवपाचो आसलो किंवा ताका एक वेगळ्या तरेचें इन्फेक्शन, थंडेचें इन्फेक्शन जावपाचें आसलें जाल्यार एक कॉमन अशें भुरग्या भितरली अस्वस्थता आवयन नोट करची न्ही. हय हय हय. म्हणजे आतां हे केन्ना केन्नाय तांकां अशी फीट मारिल्ल्या भशेन जाता पळय, खुबशीं भुरगीं अशी घट जातात अशें आंग काडिल्ल्या भशेन. हय हय. आतां दर एक एकट्या भुरग्याक आतां फ्रॉम 6 म्हयने ते 6 वर्सां दर जोर खूब हाय येता, म्हणजे 103, 102 किंवा इवन लो ग्रेड फिवर सुद्दां एक एकदां बिकॉज भुरग्याची ब्रेन इतली मेच्युअर जाल्ली नासता, तांकां फीट मारून येवंक शकता. जोरान फीट मारप हे 6 म्हयने ते 6 वर्सां पर्यंत खूब कॉमन, म्हणजे जाताच भुरग्यांनी. म्हणजे ताका जालें जाल्यार भिवपाचें अशें नासता. मागीर अशें जर जालें, फीट जर मारून आयली घरा कडेन, पयलीं म्हणजे भुरग्याक एके सायडीन करपाचें, जर कितें तोंडान किंवा पोटान गेल्लें आसा ताका चोकअप जावंक जायना, सो एका सायडीन टर्न करपाचो भुरग्याक. आनी ते विदीन फ्यू सेकंड्स म्हणटात तशें 15 सेकंडांनी भितर ते वता. हात पाय जशे कडकडील्ल्या भशेन घट जाता और कडकडील्ल्या भशेन जाता ते वता. आनीक मागीर भुरगो थोडो वेळ न्हिदता आनी मागीर जाता सारको एकदम नॉर्मल. सो हे भुरग्यांनी नॉर्मल, ताच्या खातीर आमी कांय टेस्ट करना, स्कॅनिंग करना. हरशीं फीट मारून येवप म्हणजे इट इज सिरियस. बट इन ल्हान भुरग्यांनी 6 म्हयने ते 6 वर्सां इट इज जाता अशें. दोतोर, आनीक एक प्रश्न म्हाका सदांच पडटा की काम करपी बायल ह्या दृश्टींतल्यान ल्हान आसता भुरगें, एक 5 म्हयन्याचें 6 म्हयन्याचें, आवयक ऑफिसान वचचें पडटा आनी अशा वेळार आपल्या घरच्या मनशां कडेन किंवा काम करपी मनशां कडेन तांकां दिवन वचचें पडटा. आनी तेन्ना अशें कितें लक्षणां अशें आसता तेन्ना आवयन खास करून ह्या भुरग्याक, काम करपी आवयन चड करून हांव म्हणटा, ह्या भुरग्याक कशे पद्दतीन सांबाळचें, किंवा समजा अशें दिसता आतां कितें तरी जावं येता अशें म्हणून, अशें तेन्ना कितें तिचो रोल असो. म्हणजे ती आतां तिका ऑफिसूय आसा, तिका घरांतलें पळोवपाक जाय, भुरग्याचें चिंतपाक जाय. अशे वेळार तिची मनस्थिती तिची खूब हालता. म्हणटकूच वेगळ्या रितीन तिणें त्या भुरग्याक हाताळपा खातीर एक बालरोग तज्ञ म्हणून मेडिकली तिणें कशें घट रावप दोतोर? म्हणजे आतां 5 म्हयने 6 म्हयने म्हणजे शी मस्ट बी वचचें पडटा न्ही मागीर ऑफिसान. हय, युजली म्हणजे 3 म्हयन्यांचेर पर्यंत दितात लीव, त्या नंतर मागीर चडशीं बायलां वतात. तितल्या म्हणजे म्हयन्याचेर ती अजून ब्रेस्ट फिडींग तिचें चालू आसता. सो तिच्यान एक तर न्यूट्रिशन तिणें वेवस्थीत घेवंक जाय. म्हणजे आमी म्हणटात की आवयन, हय, आवयन पयलीं म्हणजे न्यूट्रिशन वेवस्थीत घेवंक जाय. तिका आमी जे पळय खातात नॉर्मली ताज्या की 1 मील एक्स्ट्रा आनी पौश्टीक मील अशें घेवंक जाय, सो दॅट तिचें जें दूद येवपाचें आसता तें अफेक्ट जावंक जायना. आनीक तिच्यान ऑफिसाक वचच्या पयलीं भुरग्याक दूद दिवन वचपाचें. दर तिका दनपारचें येवंक मेळटा घरा तेन्ना फीड करपाचें भुरग्याक, आनी मागीर ऑफिसांतल्यान येवन फीड करपाचें. आनी इवनींग टायम म्हणजे इन्स्टेड ऑफ भायर खंय वचचे पेक्षा दुसऱ्यांनी कोणें तिका हेल्प करून तिणें भुरग्या बरोबर त्या टायमान रावचें अशें. म्हणजे सो दॅट तांचें एक बॉन्डिंगूय उरता आनी तिचें तें फिडिंगाचें जें पळय आसता तें अटॅचमेंटान फिडिंगूय बरें, हय, फिडिंगूय तें उरता सारकें. हय, सो तें एक जालें आवयचें हाजें. दुसरें आतां बेबी जे पळय दुसऱ्या लोकां कडेन आसता तांकां एक तर आवयन बऱ्या भशेन ट्रेन करूंक जाय की एवरी टायम ती बॉटल दितना तें स्टेरिलायज केलें. कित्याक आतां जन्माच्यान आमी एक एकदां वाटी चमच्यान दी म्हणटा, बट मागीर तें इतलें दूद वाडटकर बेबी घेना, एक एकदां आमकां बॉटल दिवची पडटा. सो ती बॉटल स्टेरिलायज करप, किंवा तेजो एक एकदां बॉटलीचो कलर चेंज जाता, ती प्लास्टीकची आसता, कलर चेंज जातकर ती रिप्लेस करप. चिव सकयल पडलो की मागीर तो परत वापरपाचो ना. सो हे सगळें तिणें तिचें ट्रेन करचें पडटा.
एक एकदां ती ट्रेन नासता, मागीर ते घरा कडेन आनी कितें जाता, सो ते इन्फेक्शन्स तशी वाडटा. खूब आवय म्हणटात आपूण नासता घरा, सो आपूण अशें जालें. मागीर दुसरें आनी एक म्हणजे एक एकट्या भुरग्याक एक्सपोज जाता. एनिमल्स आसता न्ही घरा कडेन, कॅट्स, डॉग्स, तांकां एक्सपोज जाले की हय स्कीन रॅशीज येता किंवा विजींग बी ते जाता. सो ते एक तिणें नोट करचें आनी आपले कॅरटेकराक कोण आसा ताका एडवायज करचें की एक्सपोजर करूंक जायना. तिसरें जी आमची घरची कॅरटेकर आसता ती दे आर मोस्टली आजी आजो आसता. हय, सो तेन्ना ती कितें करता, एक एकदां उदक दितात भुरग्यांक, प्लेन वॉटर. 6 म्हयन्याचे ल्हान भुरगीं, तांकां प्लेन वॉटर आमी पयलीं दितालीं, म्हणजे पयलींच्या काळान. आतां ते एडवायज करना. म्हणजे जी पळय आमची इंडियन अकॅडमी ऑफ पिडियाट्रिक्स आसा ते म्हणटा 6 म्हयने पर्यंत फक्त दूद. हय, आनी आवयचें दर मेळना जाल्यार फॉर्मुला दूद, बाकीचे दिवपाचें ना. पयलीं करतालीं 3 म्हयने 4 म्हयने, बट आतां ना करा. सो ते एक तांकां सुद्दां एड्युकेट करचें की म्होंव किंवा दूद ते दिवपाचें ना. एक एकदां म्हणटा म्होंवान इम्युनिटी बरी जातली, सो दिवया, सो बट तेय दिवपाचें नासता. सो ते म्होंव दिवपाक भुरग्याक 1 वर्स तरी क्रॉस जावंक जाय, की ना जाल्यार भुरग्याक ल्हान भुरग्याचे टेटनस बी तशे जंतू जावंक शकता. ओके, सो ते एक. आनीक बाकीचे भुरग्याक क्लीन एनवायरमेंटान दवरचें, डेली किंवा ऑल्टरनेट डे सुद्दां, बट बाथ दिवपाक जाय. आनीक घरचें एनवायरमेंट बरें आसूंक जाय, म्हणजे चड डस्टी किंवा म्हणजे साफसफाई घरांतली सामकी रेग्युलर वेवस्थीत दवरूंक जाय. खंय चड धूळ हें तें जावंक दिवंक जाय, तें मागीर भुरग्याक जावपाची शक्यता आसता. दोतोर, खूब गजाली आसा तुमचे कडेन ज्यो सांगपा सारक्यो. दोतोर, आमचे कडेन एक कॉलर आयिल्लो आसा. ती गेले म्हाका दिसता भुरग्याच्या संदर्भात कितें तिका प्रश्न विचारपाचे आसा. हॅलो हॅलो, दोतोर आसात स्टुडियोन. तुमी कोण उलयता म्हणटात? हांव पोर्णिमा कुट्टीकर उलयतां. हां, पोर्णिमा बाय, दोतोराक तुमचो प्रश्न तुमी दोतोरांक विचारात. डॉक्टर, हे आसता पळय रॅशीज बीन येता पळय बारीक बारीक डॉट डॉट बीन जाता, तेका कितें करपाचें आसता? तुमचो प्रश्न बरोच आसा. कितें आसता जाणा, रॅशीज वेगळे वेगळे आसता. एक तर दादड कशे येतात, ते दादड कशे तांबडे जावन येतात, आनी अशे जाग्यांचेर आसता जे पळय आमचे कपडे कवर करना. सो ते जर अशे रॅशीज असले जे खंय येता, हाताक मदीं, एक पांयांक मदीं, नेका कडेन, ते इन्सेक्ट बायटाक लागून आसूंक शकता. ओके, सो आनी ताजेर इचिंग जाता खूब, आनी एक एकट्या भुरग्याक खूब तांबडे जावन ताजेर अशे उदकान भरिल्ले पुळेर कशे जाता. ओके, सो ते इन्सेक्ट बायटाचे. सो तेतून तुमी बायट जायना फुडें अशें कॅलमायन लोशन किंवा थंड अशें कितें लागूंक शकता, लायक कोल्ड वॉटर, मातशें आयसाचें उदक. ओके, सो तें रिएक्शन इतलें चड जावचें ना. दुसरे तरेची रॅश येता ती येता फाटीर, म्हणजे अशें जांगडांनी किंवा आर्म पिट्सांनी. ती एक एकदां भुरग्याक स्वेट येता, आनी स्वेट तो आमचे ते स्किनाचे टिश्यून उरता थोडो, आनी बारीक पोळेर कशें येता, म्हणजे आमी हीट रॅश म्हणटात पळय ती. ओके, सो ताका लागून तुमी कितें करूंक शकता, एक तर बेबीक चड कपडे अशे घालचे न्ही तुमच्या भुरग्याक. जाता तितले लायट कपडे, स्पेशली आतां गरमी म्हणजे जशी चालू जाली, कपडे लायट घालपाचे, फॅन चालू दवरपाचो. घाम जर येता चड जाल्यार तुमच्यांनी कसलोय एक बेबी पावडर, टॅल्क फ्री बेबी पावडर यूज करूं येता बॅकार किंवा जे पळय स्वेट उरता थंय. ओके, आनी युजली तो येता गरमेच्या दिसांनी, आनी कांय करना जाल्यार सुद्दां वता, बट चड जर इचिंग जाता, भुरग्याक त्रास जाता अशें दिसता जाल्यार ते एक तुमी करूंक शकता. आनी डेली बाथ दिवप, म्हणजे स्वेट नाल्यार ते ट्रॅप जावन उरूंक जायना. म्हणजे एक एकदां ऑल्टरनेट डे बाथ दितात, डेली दिना. सो डेली जर तशें जाता जाल्यार बाथ दी, आनी तो पार्ट क्लीन दवर, म्हणजे वॉश करून क्लीन दवर.
सो जातलें. आनी तिसरे तरेची एक रॅश आसता, स्कीन रॅश, जी इन्फेक्टीव आसता. म्हणजे जशें हांवें सांगिल्लें, वायरल इन्फेक्शन्सांनी बी रॅश येवंक शकता. जशें की डेंग्यू आसता, तातूंत रॅशीज जाता. ओके, सो ती रॅशीज, ताजें ट्रिटमेंट वेगळें आसता. म्हणजे तो जेन्ना इन्फेक्शन वतली बॉडींतल्यान तेन्ना ती रॅश वतली, कळ्ळें न्ही. सो हे डिफरंट टायप्स ऑफ रॅशीज आसता. आनीक जशें की आतां इन्फेक्शन्स आनी हांव म्हणटा ते चिकन पॉक्स म्हणटा आमी, किंवा मिजल्स म्हणटा, सुरसुरे, उरुरे, ते जशें इन्फेक्शन वता तशी ती रॅशीज वता, कळ्ळें न्ही. सो हय, सो ते इन्फेक्शना खातीर तुमकां एकदां तुमच्या डॉक्टरा कडेन येवन दाखोवचें पडटलें, की ताची डायग्नोसीस करून घेवची पडटली. मागीर जशें ताजी ट्रिटमेंट जातली ती रॅश वतली. ओके ओके, जालें तुमचें समाधान? हय जालें. हय, तुमी कोण उलयता म्हळें? पौर्णिमा बाय, देव बरें करूं. देव बरें करूं. या, थँक्यू. दोतोर, आमचे कडेन वेळ आतां चड ना. चड कमीत कमी वेळान आमी बऱ्यांत बरो उपयोग करपाचो प्रयत्न आमी करुया. आतां ह्या सगळ्या गजालींतल्यान जें घडटा तें घडटाच, ताका पर्याय ना. आनी अशे वेळार घडटा तेन्ना आवय म्हणून, बापूय म्हणून, किंवा घरचीं मनशां भुरग्याक पळयतकच सगळोच तांचो जीव आबालार जाता. पुणून तांकां ह्या इमर्जन्सींत अशा वेळार तांणी आवय बापायन कितें करचें अशें तुमकां दिसता, की असो प्रसंग खूब फावटी आवय बापायचेर येता? हय, सो आतां दर थोडी गोश्टी आसा जे घरा कडेन इमर्जन्सीन आवय बापूय रातचे दर, किंवा दर तुमचो डॉक्टर अवेलेबल ना जाल्यार तूं करूंक शकता. थोडी गजाली अश्यो आसा जे करच्यो न्ही केन्नाच. आतां दर भुरग्याक थंडी आनी खोकली चालू आसा जाल्यार केन्नाच आपूण जावन फार्मसीन गेली आनी सिरप हाडली, एंटीबायोटीक हाडली, तें केन्नाच करचें न्ही. बिकॉज म्हणजे जशें भुरगो व्हडलो जाता, जर तुमी म्हणजे वखदां ज्यांची गरज ना ती चालू केली, ती दिली, जाल्यार फुडाराक माल बसूंक शकता. लायक एंटीबायोटीक रेजिस्टन्स म्हणून आसता तें येवंक शकता. सो केन्नाच थंडी जोर खूब अशी आसता आवय बापूय जी इमर्जन्सीन फार्मसीन वता रातची आनी घेतात, एंटीबायोटीक चालू करता, 1 डोस 2 डोस घेवन मागीर डॉक्टरा कडेन येतात. सो अशें करचें न्ही, कित्याक फुडाराक तें बरें पडना. आनीक तुमी जर चड थंडी खोकली येता, एक तर नेझल ड्रॉप्स येता, प्लेन सलायन नेझल ड्रॉप्स, ते घरा कडेन दवरचे, नाकान घालपाचे. आनीक एक तर भुरगे व्हडले आसा, दर 4-5 वर्साचे आसा, तांकां स्टीम दिवं येता. चड ल्हान भुरग्यांनी स्टीम दिवची न्ही, बिकॉज ते बर्न जाता, ते सारके घेना, रावता, रडटा, घेतना. सो ते दिवची न्ही, अनलेस ती सारकी कॉपरेट करता जाल्यार ते घरा कडेन करूंक शकता. तिसरें, जर जोर आयलो जाल्यार तेजी जोराची मेडिसीन तुमी एक दवरूंक शकता घरा कडेन. पॅरासिटामॉल सिरप येता, किंवा मातशे जर भुरगे व्हडले आसा टॅबलेट दिवंक शकता. डोज आपल्या डॉक्टराक पयलींच विचारून दवरचो, कित्याक डोज वेटी प्रमाणे चेंज जाता. सो केन्नाच म्हणजे एकदां ओवरडोज जाता, भुरगीं खूब डोस घेवन येता, मागीर तशें ते ताजी सायड इफेक्ट आसता. सो आपल्या डॉक्टराक पयलींच डोज म्हणजे अप्रॉक्सिमेट डोस तरी विचारून दवरचो वेटी प्रमाणे. सो इमर्जन्सी आसली जाल्यार तुमी तो दिवंक शकता. आनीक मागीर जर डायरिया जाली जाल्यार एक ORS दवरचें घरा कडेन. ORS पॅकेट येता किंवा ड्रिंक येता ते दवरची. एंटीबायोटीक अगेन डायरिया खातीर एंटीबायोटीक येता, डायरिया खातीर वखदां येता मोशन्स बंद करपाची, ती केन्नाच दिवची न्ही, कित्याक ते पोटान इन्फेक्शन तशेंच उरूंक शकता. म्हणजे डायरियान तें इन्फेक्शन भायर सरता. फक्त भुरग्याक उदक कमी जावंक जायना बॉडीन, म्हणून ORS दिवचे. ORS तरी ना जाल्यार घरा कडेन मातशी इतले मीठ आनी साखर घालून. म्हणजे आमचे आयकुप्यांक दोतोर सांगल्यार बरें. ORS म्हणजे ओरल रिहायड्रेशन सोल्युशन म्हणटात. ते भुरग्याचें उदक कमी जाता तें वाडोवपा खातीर डिहायड्रेशन. म्हणजे तातून ते पॅकेट येता, खूब जाणांक खबर आसा ORS म्हणजे कितें. सो फार्मसीन वचून तुमी पॅकेट घेवंक शकता ORSची. ती एका ग्लासान प्रिपेर करपाची येता आनी 1 लिटर उदकान प्रिपेर करपाची येता. ती तुमी बॉयल केल्ल्या उदकान प्रिपेर करपाची. दोतोर,
खुबश्यो गजाली आसतल्यो तुमकां आनी कितें आमी आनीकूय अशे तरेचे कितल्योश्योच संदी घेवया. तुमी आमकां खूब खूब आज उपकारान दवरला. तुमकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. आनीक शब्द आमचे कडेन ना. तेन्ना अशेंच ही सगळीं भुरगीं आरोग्यवान उरची ही प्रार्थना करून तुमकां मना काळजांत हांव आकाशवाणी पणजी केंद्रा तर्फे देव बरें करूं. देव बरें करूं.